पोळ रडू नाका नियाळाक आदार आयज पवित्र सभा समेस्त मेल्ल्या भावा भयणांचो उगडास करता पवित्र सभा आमकां शिकयता जी कोण देवाक मानता तसलें जिवीत जियेतात तांकां स्वर्ग फावो जाता ती सासनाक सुखी हांकां आमी भागीवंत म्हणटा जी कोण देवाचेर आड आपलें जिवीत जियेतात तांकां एमकोण फावो जाता ती सासनाक कश्ट सोंसतात तांकां सोडवण ना जी कोण देवाक मानतात असलें जिवीत जियेवंक वावुरतात पूण मोरचे आदीं आपल्या पातकांचें फारीकपण दिवंक पावनात तांकां पोरगोतोर फावो जाता आयज आमी पोरगोतोरींत आसलेल्या आमच्या भावा भयणाचो उगडास करता जावं ती आमची घरचीं वो दुसरीं कोणूय जावं तांच्यांनी आपणाचे सोडवणे पासत कांयच करूंक जायना पूण आमच्या मागण्या आनी बऱ्या करण्या वरवीं आमच्यांनी तांकां स्वर्गीचें सूख मेळून घेवंक शकता जेजून ते नायनीचे विधवेक रडू नाका म्हणून भरमसो दिलो पूण जेजूचीं उतरां बिश्टीं समाधान करतलीं उतरां न्हय पूण फळ दितलीं उतरां कित्याक तिच्या पुताक मरणांतलो जिवंत करता पोरगोतोरींत आसलेल्या आमच्या भावा भयणांक जण एकलो आमी जावंक आसा तांचो भरमसो होच जावन आसा आयच्या दिसाचें हें म्हजो थाराव आमच्या पोरगोतोरींत आसलेल्या भावा भयणांक वेगूनच स्वर्गीचें सूख पावो जावूंक आयच्या दिसा कांय उपाय हांव घेतलीं।